मेहरशी गावातील नागरिकांनी गणेश विसर्जन तलाव आणि तेथील शेड पाडण्याच्या कामाला विरोध करत ते काम थांबवले. या तलावाच्या जागेवर अतिक्रमण होत असल्याच्या भीतीने तसेच धार्मिक स्थळ वाचवण्यासाठी गावकऱ्यांनी एकत्र येऊन ही कारवाई केली. इतके कॉपी करून हे करून ते करून तुमकां फक्त हे दिश्टी पडले, बाकीचे इलिगल आनी कांय दिश्टी पडना. तुम्ही कॅन्सल करता, ऑर्डरी काडटा आनी आमचे धार्मीक हे काडटा. हे हितून आमचो काय फायदा ना, आमचो गांवचे हे. हय, डिसेंबर 24ची ऑर्डर तांकां 66 जाणांक दिले. ते 66 जाणांक दिले पळय, ते तेंच्यांनी आतां इम्प्लिमेंट करूंक येयल्या. ते त्याच्या नंतर कितकोच प्रोसेस चालू, हायकोर्टान मॅटर चालू आहा. 20 तारखेक आमकां हियरिंग आहा. आमचो सर्वेश खांडोळकर आनी बाकीचे गेल्ले आहा कोर्टान. हे कोणाक लागता, हे त्रास कोणाक लागता म्हाका सांग पळयता. हे 66 टॅक्स सुद्दां लागना. हेका आमकां पंचायतीची एनओसी आहा, कोमदाची एनओसी आहा. येस, दिस इज कोमदातीन आमकां एनओसी दिल्या हे तळी बांदपाक. आनी आमी लँडलॉर्ड आसा पळय, लँडलॉर्डाचे दिल्ले आहा. लँडलॉर्डान सुद्दां आमकां एप्लिकेशन केल्लें आहा 66 जाणांक. तुमकां जर लागता जाल्यार आमकां हियरिंग घेया म्हणून. लँड्स बिलोंग टू फॉर एग्रीकल्चर फॉर सांताक्रूज विजन कितें आसा तुमचें? कितें आहा न्हू, पयले सुवातेर जेन्ना हे उदीक भितर येयले आनी पायपां घातली न्हू, हायवे ती बांदताली न्हू, त्या टायमार तेणी बी पायपां घातली न्हू, कलवट पळय बांदले न्हू, तेणी पेपराचेर ड्रॉईंग करून घातल्या. तेणी सायड इन्स्पेक्शन करून सदांच कितें आहा न्हू, शेतकार कमिटी, कमीदाद कमिटी, कमी न्हू, गांवच्या लोकांक विचारून ते साखो बांदूंक जाय. साखो तो पेपराचेर त्या डिस्टन्साचेर तो बांदलो न्हू जाल्यार ते कितें आसता, आदले न्हू भाव आसता, ते आदले भाव आसता ते भावा कडेन ते साखो पडोंक जाय. आतां भाव आहा हिंगासर साखो तो तर फुडें बांदलो, हिंगा उदीक गरोळ गेले. सेम प्रॉब्लम हिंगासर जालेले. उदीक गरोळ उरले हारे उदीक आनी हिंगासर सगळी मेलगो जाली आनी हें उदीक कुसोंक लागलें. हिंगा ती घाण मारताली सारके सायडीच्यान न्हू. आनी अशें जावपाचें न्हू. बॉम्बे तुमी जाणा बेंड्रा कशें आसा, बेंड्रा पास जाता तुका वासानूच आमकां पावलो बेंड्रा. तसली परिस्थिती आमची जावपाची. आमी फाटीक लागून ऑनरेबल सीएमान वरांतल्यान करून आमचें काम केलेलें. हिंगासर 3 व्हडले कलवट बांदलेले आहा क्रॉस टू हायवे. हे तर बांदना न्हू, आमचे लोक त्रासान पडटाले, दुयेंसां जावपाची आनी घाण मारताली सारकी उदकाची. हांव जेन्ना फुड्यान आलो काम करताना JCB घातलें सारकी हेबाची उदकाची सारकी घाण मारताली. आतां इतलें उदीक क्लीन जालां तूं मुद्दम तूं पयशे न्हू, आतां तें उदीक क्लीन जाता. आनी हें क्लीन जालें न्हू जाल्यार मागीर बिजनसान मागीर कितें लोकांक जाय तशें करून आपल्या पयशे येता लोकांची. आतां मेन रोड म्हणून आयल्यार तूं जाणा मेन रोड कट करूंक जाता. मेन रोड तुका कायद्या प्रमाणे कट करूंक जायना. हांवें एसेंब्लीनी हांव उलयलो कितें जे मेन रोड मोडलेल्या बांदाचेर जाल्या आनी उदकाच्या वाहन भितर जाल्या ते कट करपाक आमकां परमिशन दिवचें. कित्याक मोडलेल्या बांदाचेर जेन्ना मेन रोड जालेले आहा न्हू ते बांद सारको करूंक मेळना. JCB गेलो जाल्यार मेन रोड कट करचें पडटा आनी बांद मोडलेले जाल्यार आख्खो गांवच बुडटा. ताका लागून हें सिरियसली हें गव्हर्मेंटान करूंक जाय. कित्याक मँग्रोवचो आमकां हिंगा तर फायदो ना, पूण जे शेतां आसा ते शेताक रिस्टोर करपाक जातलें ना. दोड्यो आहा न्हू, दोड्योन रिस्टोर करपाक ते मेन रोड कंपल्सरी ही आतां जाल्या कळ्ळें न्हू. आनी मेन कितें जाता आमच्या गांवान उदीक येता न्हू आनी गांव बुडटा. शेतकारांक मागीर शेतां रोवंक मेळना आनी मोडलेल्या बांदाचेर ती जाली आहा. आतां ते बांद हांव सारको करूंक गेलो जाल्यार कशें करतलो ते खातीर आतां फाटल्या दिसांनी हांव सारकें करताना गेलो एक खांदो मोडलेलो मेन रोडाचो. कोणें तरी कंप्लेन दिली आनी ताका मागीर ताका भितर उडयलो JCB वाले. JCB उडयलो मागीर म्हाका कितले त्रास पडले गव्हर्मेंट तशें जावपाना. आमी गांव सांबाळटा ताका तुमी कितें लागून पॉलिसी चेंज हाडून सोदतले? तेणी हांवें एसेंब्लीन घातलेलें कळ्ळें न्हू की अशें करचें म्हणून गव्हर्मेंटान की मोडलेले बांद आनी वाहनी भितर उदकाचे वाह आसता न्हू. कितें आसता भाव ते पुरवलेले आसतात. भाव कशें वस्तुतलो तूं मेन जो जालेले जाल्यार भितर तो हेजेर डिस्कशन आयकोंक ना आमी केन्ना. तुमी डिस्कशन उलयल्यार तुका जाल्यार हांव धाडटा. डिस्कशनाक घातलेलें हय एसेंब्लीन हांव उलयलां हांव धाडटा तुका. मागीर कितें अमेंडमेंट जातले? हांव घाल्लेलें हांवें करपाक, तें म्हाजें येवंक ना. मागीर एसेंब्लीन हांव दोन पावलें फॉलो अप करतलो तुमी? हय करतलोच हांव. तें इम्पॉर्टंट फरक. की हांव कित्याक इतलो क्वेश्चन विचारता, आमचे शेतां आहा सांताक्रूजाच्यो त्यो शेतां तरी आसा ते सायडील्यो, ह्यो शेतां सामकी काबार. हिंगा हे सायडीन कुजरा सायडीन कोणूच रोयना. आतां कितें जालें न्हू पळय ते सायडीच्यान न्हू हें जावच्या आदीं लोक म्हाज्या कडेन येयले आनी ते बांद मोडलेले हातून उदीक भितर येताले. हांवें न्हू आमचो ऑनरेबल आमचो सुभाष शिरोडकार न्हू गोऱ्याचो बरो मिनिस्टर तेणें म्हाका न्हू JCB 3 JCB दिलेले सगळें काम करपाक आनी सगळें बांद हांवें शेतकाऱ्यांक जाय तशें बांदून घेतलेलें. आनी आतां ती शेतां रोयता कालापती सायडीच्यान. आतां रोवंक लागले. आदीं रोवंक मेळत नासलें तेंकां. आतां शेतां रोयतात प्लस
तांकां आतां आनीक फेसिलिटी केल्या तांकां मॅश फेन्सींग घालून दिवपाक ती फायल म्हाजी पास जाल्या आमी आतां कम्युनिटी फार्मिंग करपाक केल्या ती फायल म्हाजी आतां पास जाल्या त्या दिसांनी केन्नाय म्हाजें काम चालू आसलें अशें जर सगळ्याक करीत न्हू जाल्यार लोक शेतां रोवपाक लागतले म्हाका म्हाजो फूल सपोर्ट आहा लोकांक शेतां रोयताले गव्हर्मेंटूय फूल सपोर्ट करता कित्याक आमचो चीफ मिनिस्टरी म्हाज्या फाटीक लागला लोकांक फेसिलिटी दी म्हणून तो ते कितलेय पयशे मोडपाक रेडी आहा आतां लोक फुडें सरव जाय शेतां रोवपाक आतां तसोच म्हाजो कुंडीर बांद पास जाला कुंडीर बांद ती जाणा आसतलो तो डिवायड करता सांताक्रूज साई पळय आनी हारी पळय आनी ते न्हू मोडोन न्हू ती आनी सांगो म्हाका मोडोन ते उदीक पिवना मानशे पळय केन्नाय मोडटा कितें करता आनी सगळें उदीक आमच्या लोकांक त्रास जाता आतां हो तर कुंडीर बांद तो म्हाजो बांदून जालो टेंडर जालो दिसता आनी ते तर तोडाक तर हांव बांदली न्हू ताका हें उदीक पिण्याच्यान वयचें ना जाय तशें लोकांक शेतां रोवपाक मेळचें हें हांव म्हाज्या खाली जाता कित्याक करतलो आमी हेका सांगलां तांकां खबर नाली ते बिलार गेल्या आतां तांकां ते डॉक्युमेंट दाखोवचे पडले बिलार गेल्या ती पेपरां व्हरून दाखयता आतां ते वयता ते आतां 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 वयतले आतां दाखोवता ती कितें स्टे जाय पडटा न्हू ताका आतां समज तर हें करतलो जाल्यार केन्ना कितें आसता एपिलार जेन्ना गेलो न्हू आनी जेन्ना हायकोर्टान मनीस वयता न्हू तेन्ना तर हायकोर्टान गेलो आमी तूं दाखयत न्हू तेणी तें कन्सिडर करूंक जाय गव्हर्मेंट न्हू अशें आमी पयलां आनी हें पब्लीक इंट्रस्ट हें प्रायवेट न्हू जावं स्वताचें कोणाचें न्हू गव्हर्मेंट पब्लीक इंट्रस्ट आनी हो भाशणां तेजी घालता न्हू अशें पब्लिकाचें अशें करप सारकें न्हू गव्हर्मेंट अशी वाट लावप अशें जे आतां भुरगे आतां गणेश विसर्जन एकल्याचें न्हू ते आख्ख्या गांवचें गव्हर्मेंट आदी ते सायडी घाली ते सायडी काडला आनी कितें कायद्यान केला हेका आमचे शेतकाराची NOC आहा कोविडाची NOC आहा आनी ह्या CRZ लायला म्हणटा न्ही ते रॉंग आहा तर CRZ ऑफिशलांक तुमी कितल्या पासून कन्विन्स करूंक शकतले की बाबा हिंगा CRZ लागना म्हणून कन्विन्स करपाक व्हडलें नाका तुमकां ते आदले प्लान पळयत न्ही शेतां हिंगा कितें जालां उदीक पळय जेन्ना बांद मोडले न्हू आनी हारे उदीक भितर गेले न्हू तेन्ना हिंगा सगळें मॅनग्रोव जाल्या ही शेतां हिंगा आमची शेतां हिंगा म्हाजी शेतां आमची तेंची तूं हितून हें आहा हिंगा दोनूय सायडीच्यान आमची शेतां हिंगा कोणत्याय हितून अशी म्हणजे आमकांय लागता ही शेतां आदी ते मोरमी पिकांक लागता न्हू हें मरोन कितें लागता आतां कितें जालां हें अशें करप म्हणून कितें आसता आनी जेन्ना गणेश विसर्जन बुडोवपाक आतां हायवे ते क्रॉस करतले म्हणल्यार तुका त्रास जाता न्हू हिंगाच्यान पयलीं केलें हांव हिंच्या पयलीं हें केल्लें बांदलें जालें तेच सेकेंड फेज मागीर हांवें बांदता ही शेड बांदता आनी हांवें बांदता तेन्ना हे सेम तुमी जाल्यार कल्पना ही येयलेली मागीर तोच सांगतालो हांव इंजिनियर आतां CRZ लागता हें लागता तें लागता मागीर ते काय ते डॉक्युमेंट दाखयले प्लान दाखयलो 1 and 14 दाखयले आनी ताका दाखयलें की हें कितें जालें लांबच्या लांब शीर न्हू ती 300 मिटर्स सुमार ती सारकी मानशेक फॅक्टरी मानशेक सांग तूं ह्या एका तूं वचीना बट 100 मिटर्स बारा हायवे ते सायडीच्यान CRZ हेका लागून CRZ कॉम्पिटिशन्स आसता तर डिस्टन्साच्या भायर आहा म्हणटा तुमी भायर आहा रुद्र मातशें ऑफ टॉपीक विचारूंक सोदता तुका तुमी म्हणटा हिंगा शेतां आसा म्हणटा शेतां आतां रोवपाक काय जावं